चोय हे आमगेले फातोडता हे आमगेले मार्केटांतूले सगळे हिंगा बिजनेस आहा हिंगा हेणी म्हाका फोन केल्लो हिंगा सिवरेजाचें उदो हिंगा शेतां सोडलां म्हूण आतां हिंगा येवन तर चोयलें जाल्यार हे शेतान चोय थोडें केलां सिवरेज सोडून सारकी ही सिवरेज म्हळ्यार इसली ही टॉयलेटाची सिवरेज वो गोवाचें उदो हें हिंगा उबो रावपा जायना हिंगा येता वास हे आमगे गोव्हर्मेंटान मातशें चोवपा जाय हे फातोडतात हे सिवरेजाचे प्रॉब्लेम कितें आहेत व्हडले अजून कितें हें सॉल्व जायना आतां हो कोण कॉन्ट्रॅक्टर आहा हे सिवरेजाक काम करून गेला हे रोडा अंडरग्रावंड हेका पयलीं अरेस्ट करपाचो आमच्या गोंयच्या सीएमान कित्याक हेणे करोडांचे पयशे गेल्ले आहा हें काम करपाक आतां हें दुयेंस सगळें आमी हिंगा फातोडेकारांनी हें काडपाचें म्हाका उडगास आहा आनी मार्केटांतले सगळे लोक जाण एके भाशेन हिंगा सांजचे आमचे भुरगे सगळे क्रिकेट खेळटाले आनी हे शेतां आमचे सगळे फातोडेकार रोयताले आनी ही सारकी ड्राय जमीन हे आयज चोय तुमी सिवरेजान आख्खी भरली आहा हे आमच्या फातोडा हे शेतान सोडला आनी हे तोड केलां सारकें तोडें चोय हे सारकें आमगे मिडिया भाव चोय हे तोड केलां सारकें आं हे गुवा उदका थोडे म्हाका दिसता जे पयलीं पुर्तुगेज टायमार ते टॉयलेट आसले ते तरी बरे आसले